Solves poraccia mana, novegi trotsun gaia. Solves poraccia mana, sontos anhegit gaita. Solves poraccia mana, novegi trotsun gaia. Amci catiro zoria, tane corunda coilia. Solves poraccia mana, sontos anhegit gaita. Solves poraccia mana, sontos anhegit gaita. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. भाव भयणीनो, आज पवित्र सभा समाज प्रेशितायेचो आयतार मनयता. आमकां आनी दर एकल्याक स्वतान नितीन प्रमाणीकपणान आनी देवाचे भिरांतीन ह्या समाजान आपले गोबाय जावंक ह्या आयच्या सेवा धर्मान देव उगडास करता. भक्ती मनान ह्या आयच्या मिसांत आमी वांटो घेवया. आमी सोक म्हूण ओळखून घेवन आमच्या गुन्यांवांची देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबोड अपराध. ह्या पासत भागीबोन सदांच सांगपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतबेदार देव, आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोव. आमेन. Somia kakutko, somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somia kakutko, somia kakutko. मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गींच्या राया, सोरपोतबेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वय बाबा बसत आमी तुका वाखाणटा. सम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सम्या देवा, देवाचे शेडे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया.
सोर पोतबेदारा आनी सासणांचे देवा, तूं अगोनीत मोबाडायचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणीन आशेल्ले परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतेन सर्व आमचीं पातकां भोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता अवदेशी तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग कोत्ता. ह्या मोगा विशीं मोशें गीत. एका बो पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो कोणलो आनी गुंडेबा काडून नितोळ केलो आनी तुंय उत्तम दाखवेली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी तुंय एक कुळुंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेवन रावतालो. पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसल्यांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो, मोशे आनी मोशा दाका मोळ्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. मोशा दाका मोळ्याक आनी कितें मोशान करूंक जातालें आनीक तें हांव करिनासतना रावलों. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें, आतां मोशा दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव तांचो आडो मोडटलों आनीक ताका खावन नाच कोत्तलो. तो माडोवचे खातीर तांची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी सोगलीं तो पांयां तळा माडयतलो. तो बेणी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोडटलो आनी तुंय चिलकुटां जातलीं आनी कांटे कुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावंक हांव तांकां हुकूम दितलो. होय, इस्रायलाचें घोराणें होच तो दोरबाळाच्या सर्वेस्पराचो दाका मोळो. आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताचें ओपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतालो, मेळ्ळें विकरायलोलें रोगोत. प्रमाणीकपणाक रावतालो, मेळ्ळ्यो फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरीं जातलो. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. सोगली म्हणुया. इस्रायलाचे घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. इजिप्तांतली उमटून एक दाखवेळ तुवें हाडली. राष्ट्रांक धांवडावून तुवें ती लायली. तिचे फांटे दर्या पर्यान पावले. नदी पर्यान विस्तारल्यो तिच्यो आंकऱ्यो. सोगली म्हणुया. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. कित्याक तर आतां तिचे आडे तुवें मोडून उडयलेत. वाटेर वेता तितलीं हात घालून दाखो काडटात. रानदुकोर पळय कसो दुस्फोट कोत्ता. शेतांतलीं सावजां तिचो पाळो नाश कोत्तात. सोगली म्हणुया. इस्रायलाचें घोराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाका मोळो. दळबाराच्या सर्वेस्परा आमी प्रितून मागता. आमचेशी पोरतून ये. स्वर्गार तावन न दोरमार. हे तुजे दाखवेळीक कितें जालां तें पळोवंक ये. तुज्या उजव्या हातान लायलेल्या दाखवेळीक बाळगून सांबाळ. सोगली म्हणुया.
इस्रायलाचे घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. आनी कदींच तुजे सोरशिल्ली आमकां कोट सोरूंक वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाकाणटल्या. दळबाराच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सगळीं म्हणुया, इस्रायलाचें घराणे होच तो सर्वेस्पराचो दाकामळो. भाग्योन पावलोन फिलिपकाराक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कसलेच हुस्के काडी नाकात, पूण तुमकां कितेंय जाय जाल्यार मागणें करून आनी आर्गां दिवन तुमच्यो गरजो सदांच देवाक उक्त्यो करात. आनी आमकां मनशाच्या जाणवायेन आटापूंक जायना ती देवाची शांती तुमची काळजां आनीक मोनां क्रिस्ता जेजू सवें राखतली. शेकी भावा भयणीनो, कितें खरें, मोनाचें, प्रमाणीक, निर्मळ, अपुरबायेचें, किर्तीवंत, गुणेस्त, श्रेश्ठ तें तुमच्या मनान घडोवयात. कितेंय तुमी म्हजे कडलें शिकल्यात वो घेतलां वो पळयलां तेंच तुमी पाळात आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावया. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यान तुमी वचून तोखता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यान. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. Soy solvespora, soy solvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून परम याज्ञिकांक आनी पोरजेच्या वडिलांक एक वपार सांगली. कोण एक भाटकार आसलो आनी ताणें एक दाकांचो मोडो लायलो. ताचे भोंवतणी आडो घालो. तातूंत घाण्यांक एक कोडुंबी कांतयली आनी पारो करूंक एक गोपूर बांदलो. मागीर तो मोडो ताणेन कुलवाड्यांक कुंबड्याक दिलो आनी आपूण पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. फोड पिकचो वेळ लागीं पावतच आपलें कुंबडें घेवन ताणें त्या कुलवाड्यांशी आपल्या चाकरांक धाडले. पूण कुलवाड्यांनी ताच्या चाकरांक धरून एकल्याक मार घालो, दुसऱ्याक जिवेशी मारलो आनी तिसऱ्याक फातरायलो. आनीक एक पावट ताणें दुसऱ्या चाकरांक धाडले. पयले पावटी वन ओदीक आनी ताणें तांकां तशेंच केलें. म्हज्या पुताक भिडेतले अशें म्हणून शेकीन ताणें आपल्या पुताक तांचेशी धाडलो. पूण पुताक पळोवन कुलवाड्यांनी आपणा भितर म्हळें, हो ताचो दायजी, येयात हाका जिवेशी मारुया आनी ताचें दायज आमचें जातलें. आनी ताणें ताका धरून मोड्या भायर व्हेलो आनी जिवेशी मारलो. आतां मोड्याचो दोनी येतोच त्या कुलवाड्यांक कितें करतलो? ताणीन जाप दिली, त्या नुस्त्यांचो गोड भस्म करतलो आनी दुसऱ्या कुलवाड्यांक आपणाक त्या त्या काळार फोड दितात तसल्यांक आपलो मोडो कोंबड्याक दितलो. जेजून तांकां म्हळें, जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणशा संदीचो फातोर.
हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां. तें पळोवन आमी तटाक जाल्या. अशें तुमी केन्नाच पवित्र पुस्तकार वाचूंक ना. म्हणटच देवाचें राज देव तांचे कोडलें काडून घेतलो आनी पुर्तीं फोडां करतात तसल्या लोकांक दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भोडीन भोव पुर्विंतान आमच्या गोंयांत आदीं थोडी चड आसले. कांय भाटकार जांकां शेतां भाटां बेसां आसलीं. कांय इगोर्जांक शेतां भाटां बेसां आसलीं आनी आजून आसात. आनी मागीर हे भाटकार कांय लोकांक आपल्या भाटांत दवरताले. ह्या भाटांत रावात, थंय वावर करात आनी अशें ह्या भाटा खातीर ताचो परामोस करून तुमची जबाबदारी सांबाळात. हें शेत तुमी रोयात आनी शेताचो शिदाव फारीक करात. अशी चाल सुरू जाली. पूण सावकास कांय लोकांनी भाटकाराचेर जबरदस्ती केली. ताचीं भाटां आपणाचीं गेलीं, ताच्या भाटांत घरां बांदलीं, शेतां आपणाचीं गेलीं आनी आनी इगोर्जीच्याय भाटां शेतां विशीं तशेंच जालें. आतां विचार येता, शेतां भाटां बेसां कोणाचीं? भाटकाराचीं ओ शेत रोयता पसयता ताची? हे विचार आमच्या मनांत येतात तेन्ना भाव भयणीनो, देवाचें उतर आयच्या समाजीक प्रेशिटायेच्या आयताराक आमच्या आदाराक येता. देखून देवाच्या उतराचो उजवाड घेवंक आयचो जबाबूच आमकां नीट करता. इस्रायलाचें घराणें होच तो सर्वेस्पराचो दाखा मोडो. देव भाव भयणीनो, सुरवातेक इस्रायल पोरचेक आपलो मोडो कसो एकठायता आनी हांगासर ह्या लोकां मदें तो एक करार स्थापता. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां तो वाचूंक मेळटा. हांव तुजो देव, तुमी म्हजी पोरसां. आमी एकामेकाक विस्वाशी रावतल्यो, म्हजे नेम कायदे तुमी पाळटल्यात. असो देव पोरचेक आपणाची कशी करून एक मोड कसो करून उपुरबायेचो कसो करून दवरता. ताचे उपरांत देव आपल्या प्रवाद्यांक, आपल्या मनशांक, आपल्या संदेशकारांक आनी आपल्या एकल्याच पुताक तांचे सोरीन धाडटा. ताणीन आपल्या जिवितान बरेपण सांबाळून जिविताचो जबाब घेवपाक. आयचें पयलें वाचप स्तोत्र गीत हो जबाब आनी शुभ वर्तमान हाची गजाल आमकां सांगता. दाकाचो मोडो सर्वेस्परान रोयलो. ह्या मोड्यांत दाखो काडूंक तो पावलो तेन्ना ताका रुचीक दाखो न्हय पूण आमोट दाखो, रानवटी दाखो मेळ्ळ्यो. आनीक आपल्या मनशांक ताणें कुलवाड्यांशी धाडले तेन्ना कुलवाड्यांनी तांचो जीव काडून हो मोडो आपणाचो करून घेतलो. तेन्ना सर्वेस्पर देव उलयता, हांव ह्या दाका मोड्यांची दुर्गां मोडून उडयतलो आनी दुसऱ्यांक ह्या दाका मोड्यांत येवन तो माडोवंक दितलो. हांव हाका सगल्यांक भायर आयतलो आनी हो दाका मोडो आनी दुसऱ्यांक हांव दितलो. अशें देवाचें उतर आमकां पावता तेन्ना दुसरो म्हणटा तो कोण? दुसरो म्हणटा तो नवें इस्रायल, पवित्र सभा. जेजू भोंवती एकठांयल्ली आमी सगोट बावतिस्मान ह्या देवाच्या राज्याची भागीदारां आमी जावंक पावता. देखून आज समाज प्रेशिटायेच्या आयताराक आमकां दुरेकल्याक उगडास जाता. ह्या देवाच्या राज्यांत वो देवाच्या दाका मोड्यान नितीन, शांतीन, सतान, प्रमाणीकपणान
आनी देवाचे भिरांतीन ह्याच देवाक आमच्या जिवितांतल्यान गोवायकी दिवंक तो देव आमकां जागयता. बाबा भयणीनो, सुरवातेक देवान मनशाक रचलो, देवान संवसार रचलो, देवान सगोट मनशाच्या फायद्याक पडटा तितलेंय रचलें आनी मनशाच्या ताब्यांत तें घालें. मनशाक हाचो कारभारी कसो नेमलो. देवान म्हळें, चोडात आनी वाडयात, प्रितूम वरात. देवान म्हणूंक ना, चोरात आनी लुटून काडलेलो माल एकामेका कडेन वांटून घेयात अशें देवान सांगूंक ना. पूण आज आमी पळयता देव कांय मनशांक फुडारी कशें वेंचून काडून तांच्या हातांत हो संवसार दिता आनी तांकां एके भाशेन म्हणटा, चोडात वाडयात, पोरजीची सेवा करात, हें सगोट पोरजीच्या बऱ्या पासत तें तुमी ताचो उपयोग करात. पूण परतेंच घडटा, जेन्ना एका फुडाऱ्याक वेंचून काडटात तेन्ना फुडारी राज आमारा अशें म्हणून सगलें आपल्या ताब्यांत घेता आनी सुर्या, दोर्या, प्रितूम, जमीन हें सगोट एके भाशेन पोरजेक वासायता. म्हणलेल्या भाशेन हें सगलें आपणाचें, दोनी आपूण. आनी हे तरेन ह्या सगल्याचो तो दुरुपयोग करून सोडटा. आज दोंगर कातरून उडयले, शेतां पुरोयलीं आनी थंयसर बिल्डिंगां उबारलीं, न्हंयो, खाजनां आज पुरोवन काडलीं. आज जमीन दुसऱ्यांक विकली. दुसऱ्या उतरांनी मेजा वयलें केडें काडून सागवादीक वांटतात म्हणटा ते भाशेन दुसऱ्यांक साबलेट केलें, म्हणुया दुसऱ्यांक विकलें. हे तरेन समजून आपूण दोनी हें सगलें आपणाचें. खरें काय? देवाज आपल्या उतरांतल्यान आमकां दर एकल्याक शिडकायता. दोनी कोण? हें सगोट कोणाचें? राजकारभार चलयतले मनीस दोनी न्हय, ते स्टिवर्ड्स, तांच्या हातान देवान हें सगलें दवरलां तुका चोरूंक आनी तुका दुसऱ्यांक विकून दिवंक न्हय, पूण पोरजेच्या बऱ्याक ताचो उपयोग करूंक. देखून आमची जबाबदारी अदीक करून फुडारी कशी खंय पावल्या काय. दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो, समाजांत आमी जाय त्या तोरांचें फुडारीपण घेता. गोडे पाद्री माद्री जायत, गोडे शिकोवपी जायत, गोडे दोतोर जायत, गोडे कांय कांय जाग्यांचेर व्हडलो वो धाकटुलो मानाचो जागो घेवन फुडारीपण गोडे आमी चलयता जायत. हांगासर भाव भयणीनो, सात्वीकपणान आमी आमचो वावर करता जाय. देवाची मांडावळ, सैमाची मांडावळ ओगडावन आमचे कुशे प्रमाणे आनी आमच्या फायद्याक पडटा ते भाशेन आमचो वावर आमी करता जाय. देखून कितली जबाबदारी ह्या देवाच्या मळ्यान आमी सांबाळटा हाचो विचार आमकां आसा. आज आमच्या गोंयांत कांय इगोर्जांक शेतां भाटां बेंसां आसात, कांय इगोर्जांक पोसरे वो शॉप्स आसात. कांय जाणांक हे शॉप्स दिल्ले आसात, हे पोसरे ताणीन ते शॉप साबलेट केले, दुसऱ्यांक दिले. कांय जाणांनी आज कितलीं वर्सां जाल्यात इगोर्जेक ह्या पोसऱ्यांचें आजून रेंट वो भाडें फारीक करूंक ना. कसली जबाबदारी गाय, कोणाचे जागे गाय आनी कोणाची हें पोजेशन गाय. आज इगोर्जांक कांय शेतां आसात, कांय जाणांनी शेतां आपणाचीं केलीं. इगोर्जांक कांय भाटां आसात, कांय जाणांनी आपलीं घरां थंयसर वाडयलीं, एनक्रोच केले, इगोर्जेचे जागे आपणाचे केले. इगोर्जे लागीं आज कांय जाणां जबरदस्ती करतात. आज कांय इगोर्जेचे जागे आसात जंय इगोर्जेन कांय जाणांक क्रिस्तांव म्हणून फाती येवन तांकां बिजनेस करूंक, कांय धंदो करूंक तांकां त्या जाग्यांचेर परवानगी दिली. आज इगोर्जेक जेन्ना हे जागे जाय तेन्ना जबरदस्ती आमी भायर सरचे ना, आमी बसून हांगा स्ट्रायक करतले, कोर्टांतल्यान आमचे लागीं यो, हांव उठचो ना. हे तरेन आज भाव भयणीनो ही लँग्वेज आमकां आज आमच्या क्रिस्तांव लोकां कडल्यान पासून आयकूंक येता. शेकी विचार येता, दोनी कोण गाय? शेतां भाटां जागे कोणाचे गाय? रोयतलो बसयतलो तो दोनी गाय? हो भाटकार हो जाका ओनरशीप आसा तो ताचे दोनीपण चलयता गाय? त्या खातीर भाव भयणीनो आमी जाणा जावया, इगोर्जेक टेनंट्स म्हणलेले ना, इगोर्जेक देवळांक टेनंट्स ना, मुणकार म्हणलेले ना. देखून कोणेंच कितेंच चिंतचें न्हय आमी टेनंट, आमी मुणकार, आमकां फावो आमी व्हरतले.
ह्या खातीर त्या पेंसावांच्या जागे भाव भयणो भिरांतीन आमी ताचो उपयोग करूंक जाय. कोणें तरी बऱ्या देखणारांनी इगोर्जेचे जागे दवरल्यात इगरोज सांबाळपाक ताचे दुडू वो कितेंय घेवन आज आमी जो तो चोरता फटयता लुट्टा आनी आमचे जबरदस्तीन आमचें म्हणून ओडून व्हरता तेन्ना भिरांत आसा. जेसू उलयता हांव काडून घेतलो म्हणजे कितें हांव तुजें घर काडून घेतलो, हांव तुजी भलायकी काडून घेतलो, हांव तुजें कुटूंब काडून घेतलो, हांव तुजी गिरेस्तकाय काडून घेतलो. कित्याक पेंसावांचो जागो बऱ्याक पडना. पेंसावांचो जागो जायते फावट आमी आपणायल्लो आमच्याच घरान पिडा रोग आनी सगळे तरेचें वायट भितर हाडटा. ह्या खातीर कसली आमची जबाबदारी गाय म्हाका जर तर जबाबदारी दिल्या हो जागो सांबाळूंक ताचेर म्हजें कडेन धंदो करूंक जाल्यार हो जागो आपणाचो करून म्हजो करून हांव दोनी जावंक सोदतां गाय. दोनी कोण गाय हाचेर आमकां आज विचार आसा. आमच्या कुटुंबांनी भितर सरुया. एका कुटुंबान एक दादलो आनी बायल लग्नाच्या साक्रामेंतांत देवाक भास दितात की आपणाक जल्मतल्या भुरग्यांक देवाचें देणें कशें आमी स्विकारतले आनी तांकां जेजूच्या तत्वां प्रमाणें आमी तांकां वाडयतले म्हणून. आज ह्या दोगां मनशांचेर दादल्याचेर बायलाचेर नदर घालुया. लग्नाचो साक्रामेंत खरेंच पवित्रतायेचो कसो आज सांबाळटा गाय. आज आवय बापूय कशीं आपल्या भुरग्यांचो खरो परामोस करतात गाय. देवाची शिकवण देवाचे नेम कायदे सगळे तरेचीं क्रिस्ती मुल्यां आमी भायर उडयल्यांत गाय. आनी आमचें कुटूंब साबलेट म्हणजे देवचाराक आनी संवसाराक विकलां गाय. आनी हातूंत सगळे तरेचे संवसारी तत्वां वॅल्यूज म्हणटात ते आमी कुटुंबान भितर हाडल्यात गाय. कसली आमची जबाबदारी आवय बापूय कशी आमकां हें कुटूंब देवान दिलां चोडात आनी वाडयात असो हुकूम आमकां दिला जाल्यार ह्याच देवाचे कुशे प्रमाणे आमची कुटुंबां आवय बापूय कशी भाव भयणो आमी चलयता गाय. आज भाग्यून पावलो दुसऱ्या वाचपान फिलिपकारांक बरयल्ले चिटीन आमकां दर एकल्याक उगडास करता. कितें खरें, कितें श्रेश्ठ, कितें मानाचें, कितें उपरबायेचें, कितें अदीक व्हडतें तें तुमी करूंक वावरात आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. जशें आमी आयकत आयल्या समाज प्रेशिटायेचो आयतार आज जेजूक आमी ह्या क्रिस्ती मुल्यां उदेशीं स्वता निती प्रमाणीकपणा उदेशीं गोबाय दिवपाक आयचो आयतार आमकां उगडास करता जाल्यार जुवामांच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां म्हणटा हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी तुमकां पाठयल्यात. तुमी वेची आनी फोडां दिवचीं तोखतात तसलीं फोडां पचपचीत फोडां न्हय, रूच नासलेलीं फोडां न्हय, दुसऱ्याक उपयोगाक पडना तसलीं फोडां न्हय, पूण ओडता बरीत आनी रुचीक फोडां. दुसऱ्या उतरांनी बऱ्या जिविताचें हें बरेपण बऱ्या जिविताचो स्वभाव हें आमी दुसऱ्यांक वांटून दिवपाक आनी समाज अदीक ओडता बरीत करपाक देव आमकां दर एकल्याक ही जबाबदारी दिता. हें मीस भाव भयणो आमकां पाठयता वचात असो मिसांतसून शेवटाक आमकां संदेश पावता. तेन्ना वचात तोखतात तसलीं फोडां दिवंक तुमकां पाठयता असो जेजू आमकां आज उगडास करता. देखून आमच्या घरान आमच्या समाजान आमचे पवित्र सभेन आनी संवसारान आमी स्वताची नितीची आनी प्रमाणीकपणाची फोडां उत्पन्न करूंक जेजूक गोबाय दिता तसलीं जावंक ह्या मिसा बलिदानान बापाचो आदार मागुया. सगोट उबी रावुया. सत मानता देवाक सोरपोतबेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळलो आंकवार मरितावन जल्मलो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोतबेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय जावची बेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंदांक पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जीवनपण सासणाचें जिवीत आमेन.
ह्या वेळार आमची काळजां मनां देवाक उबारुया आनी आमच्यो गरजो ताका उक्त्यो करुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमांदोर एकल्या पासत हे मिसांत वांटो घेतात. आमच्या घरांत कुटुंबाची वांगडी आसात, क्रिस्ती समुदायाची वांगडी आसात, तितल्याय पासत मागुया. कश्टवतात, पिडेंत आसात, सगळे तरेच्या वायटाक सांपडल्यान दुसऱ्यांनी भायर आयिल्लीं आसात, तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. भोव दयाळ बापा, आमी इतलीं वसोक्त तुज्या आदारा बिणे आमच्यान कितेंच करूंक शकना. देखून आमची असोक्ताय तुज्या मुखार कांय मागण्या उदेशी आमी उक्ती केल्या. आमची मागणी तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दानाच्या वेळार आमी गायन गावया C6. बागेंतल्या फुलांमध्ये रानांतल्या झाडांमध्ये कोणीतल्या दाटूमध्ये ईश्वरा सोडले देणे जेजूच्या काळजा सोवे बेटोयता काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सोवे बेटोयता काळीज मोजे. उबी रावुया. बाबा बोडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हाताने बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयसोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक सोडवणीचे पवित्रेत समोरमून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोत बिदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंनूच थारायल्याय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणबायेचें आनी पोदवेचें दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दडबार तुका मान भोवमान दितात. हांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, povit, povit.
संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंसुर्गी तुका सोयसो Solvis porace navi Ietata casoi Unsurgitu casoiso बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें भारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavardaco gut por gut Somia Gesù तुझे मरण आमी समोरुंदा तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो वरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मूख आमोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्म दोता सांज झुजे वाज आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व बेदार बापाक सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन बाबा भयणीनो आमकां प्रत्येक मनशाक देवान जबाबदारी दिल्ली आसा आमच्या कुटुंबान आमच्या समाजान आमच्या राजकीय मळार ह्या संवसारांत देखून एक एकल्यान आपली जबाबदारी पाळटना हें सगळं आपणाचें राज न्हय हो देवाचो मोडो आमी ह्या मोड्यान कारबारी देखून जबाबदारीन नितीन सदान प्रमाणीकपणान आनी देवाचे भिरांतीन जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताक गोबाय दिवपाक आमकां एक एकल्याक फुडें काड म्हूण मागून जेजूचेंच मागणी आमचें करून बापाक उलो मारुया आमच्या बापा सर्गींच्या जें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सर्वेस्परा सर्व बायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरभंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां चोवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. जिविताचो उंडोवो सोडवणीची कालसी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्ली आमी सुभागी. समया म्हजे भितर येवचें म्हाका फाबना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाड बापा, आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमचीं काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोट आनी पोडादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं, असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातसो बसूया. जाणीन लग्न जावचें आपुणें स्विकारलां तीं विल्सन पिंटो, पूत राजान गावडा आनी जोझेफिना पिंटो मारगांव, आनी क्लेन्सी क्लेमेंत, दू सेबास्टियान क्लेमेंत आनी मिलाग्रिना क्लेमेंत तिडामोडा. मानुएल गोमिस, पूत फ्रांसिस्को गोमिस आनी दुल्सिना पेरेरा वेर्ना, आनी झेल्फा ओलिवेरा, दो पेद्रो ओलिवेरा आनी रिता ओलिवेरा तिडामोडा. सिल्सन डायस, पूत अलेक्स डायस आनी एमी डायस तिडामोडा. आनी कॅरन आसुन्सियन सिल्वा, दो कायतानो सिल्वा आनी मारिया रोजारिया सिल्वा बेनावले. हांकां लग्न जावंक आडकोड आसा जाल्यार सांगचें. आज साद्या काळांतलो 27वो आयतार. आमची सातोडीक कार्यावळ 7वेर बुधवार रोजार सायबिणींचो उगडास. आमचें धर्मदान गेल्ल्या आयताराक म्हणजे 20वेर इगोर्जेंत 25,470 रुपया, कोपेलांनी ओद्देदान करमोडी 970, गोंवळ 1,100, बेतमोडी 1,710, चिकणोडी 1,100. चोत्राय मोटर गाडयांचेर आशिर्वाद सोमार ते सोनवार सकाळच्या पयल्या आनी दुसऱ्या मिसा उपरांत म्हणजे 7 वाजता वो 8 वाजता जातलो. त्या दिसाक मिसांत वांटो घेवंक मेळना पासून जाल्यार ह्याच वेळार येवचें. हे फाटल्या काळान
इगोर्जेन मिसा आसून आसले म्हणटूच खंयच्याय वेळार मोटर गाडयो घेवन येताले. कांय वेळार तुमी येतात सांजेचे 6:30 आमी केन्ना आसना. देखून अदीक बरें आमी सदांचो आदलो वेळ सांबाळुया. मिसा उपरांत आयताराचे न्हय, सोमार ते सोनवार पासून मोटर गाडयांचेर आशिर्वाद मागचो. उबी रावया. सोर्बेस्पोर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मी सपून गाराव येताना आमी गायन गावया. F18. Ekats donia deva sogli ambozoya ekat nis devaci sevam koruya hata Sangatan solo